नमस्कार येवकार गोवा टुनायट सुयश गावणेकर सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। प्रायव्हेट जॉब गोंयकारांक मेळचे म्हूण सरकाराचें स्पश्ट धोरण जाय। विजय हेडॉन दिगंबर खंय हाल्ला, धेंप्याआड नेगेटिव्ह प्रचार ना, इंडिया आघाडीचो पॉझिटिव्ह प्रचार। Heat wave action plan, airport emergency response plan चालीक। मुख्यमंत्री म्हणटा लोकांनी हवामाना विशीं सॅचेट ॲप डावनलोड करचो। गोंयांत 11 सायक्लोन शेल्टर आनी 400 आपदा मित्र। कला अकादमीच्या कामाचो ऑडिट रिपोर्ट दिवंक सांगला, घाळपणां चलची ना। मुख्यमंत्र्याचे पीडब्ल्यूडीक शिनाल, संस्कृतीक प्रदूशण न्ही संस्कृती तिगोवंक खंय यत्न चल्ल्या। फुडल्या 5 दिसांत मान्सून केरळांत पावपाची शक्यताय। हवामान खात्याचो अदमास, मान्सूना खातीर हवामानात पूरक बदल। 1-2 तारखेर केरळांत पावल्यार 4 दिसांत गोंयांत। घरांनी बिराडां दवरतल्यांक टॅनंट व्हेरिफिकेशन सक्तीचें, करना तांचेर खर कारवाय। डीजीपी म्हणटा हेर राज्यांनी गुन्यांव करून कांय जाण कामगार म्हूण गोंयांत। म्हादयचे एकठांय पळोवणे विशीं प्रवाह समिती कडच्यान अजून कांयच जाप ना। मंत्री म्हणटा गोंय तयार, पावसाळें उदक सांबाळूंक एनजीओनी फुडें सरचें म्हूण मंत्र्याचो उलो। धर्माचेर वादग्रस्त कमेंट पोस्ट करून तणाव करतल्यांक म्हयनोभर भितर उडोवपाची खर ख्यास्ती, कायद्यांक दुरुस्ती करपाची। आमदार मायकल म्हणटा विधानसभेत इशू काडटा। गोंयच्या उद्देगांनी प्रायव्हेट जॉब भायल्यांक गेल्यार गोंयकारांनी खंय वचपाचें? सरकाराचें स्पश्ट धोरण जाय। विजय हेडॉन सगळ्या मुखार फटींगपणां उलोवपी दिगंबर खंय हाल्ला, ताणें देवाचो भंय घालून कांयच जावपाचें ना। विजयाचो थोमणो, धेंपो आपलो इश्ट, तो इश्टूच उरतलो, ताच्या आड नेगेटिव्ह प्रचार ना। इंडिया अलायन्साचो खंय पॉझिटिव्ह प्रचार। तुमचे कडेन डेटा ना। आमी जेन्ना विचारतात एम्प्लॉयमेंट लायले ते कोण, ते खंयचे, ते म्हणटा government says we have no data. सरकार आसा कित्याक? एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज तुमची कित्याक आहा? There has to be a system to it. System is that हे तुज्यो नोकऱ्यो ओपन अप जावपाच्यो आसात, हांगा भुरगे बाबा कितले तयार आहा। ओके, एक भशेन की गोंयकार मातसो सुशेगाद, हांव तें नाकारना, आसूंक शकता, पूण गोंयकाराक जरी नोकरी मेळटा म्हणून कळत ना। हांव एक लोकप्रतिनिधी म्हणून सांगता, लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हाका नोकरी खंयची गोंयांत अवेलेबल आहा हें म्हाका कळपाक जाय। कांय लोकांनी आमदारांनी आपूण सरकारी नोकरी दिता ह्या वाक्याचेर आपली पॉलिटिकल करियर्स केली। तुम्ही आज जेन्ना प्रचारा वतात तेन्ना जेन्ना जॉब दिता म्हणटात, म्हाका दिसना की एकूय आमदार लोकांक सांगता की आपूण प्रायव्हेट सेक्टरा भितर जॉब दिता। राजकारणी जबाबदार न्ही हाजे खातीर। 100%। ताजेर एक दुसरे भशेन तूं विचार कर की प्रायव्हेट नोकऱ्यो जेन्ना तुका मेळना, गोंयकारांक गोंयांत प्रायव्हेट नोकऱ्यो मेळना, तेन्ना गव्हर्मेंट नोकऱ्यांचेर प्रेशर वाडटा। एक नोकरेक 5000 लोक फुडें येतात, ते मागीर कोणाक लाच दितात। हें सगळें हें तूं परतें चिंत, नोकऱ्यो जर गोंयकाराक मेळना गोंयांत तर तो खंय वतलो? गव्हर्मेंटाचेर। प्रायव्हेट नोकऱ्यो जर मेळ्ळ्यो जाल्यार गोंयकार ते काम करतलो इतलो विश्वास आसा तुमकां? 100%, पूण विथ the proper salary. आनी तो वचचे पयलीं 45 मिनटां पयलीं तो म्हज्या ऑफिसान आशिल्लो आनी जंय ताणें सगळ्यांक उगडपणान सांगिल्लें 18 वर्सां हें आयकूंक येता म्हणून की आपूण बीजेपीन वता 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 म्हणून, आपूण केन्नाच वचचो ना म्हणून। एक कावन्सिलराक ताणें सांगलें, हें इतलें सांगून तूं कॅट करता सगळ्या जगाक आनी आमी विचारल्यार तुका दुखता, आनी आमी विचारप ना म्हणून सांगता, विचारल्यार तूं सांगता की दामबाब पळयतलो। सो तूं कोणाकूय आनी कोणाक भिवय, आमी भिनात आनी ताका कळटलें की लोकूय ताका भिनात। तर हांव दिगंबराचेर डायरेक्ट चार्ज करता की ताका ताजी सपोर्ट बेज हाडल्या फ्रॉम कावन्सिलर्स टू पिपल। तो कावन्सिलर वोट ताका हांव चॅलेंज करता, ताका सांग वोटींग सिक्रेट बॅलटान कर म्हणून, काम कशें साल्वार करता तें पळोवया, तुवें मारपाचो हा वोट, अशें करून दादागिरी करून गुंड जे एंटी सोशल एलिमेंट म्हणून बीजेपीन जेलान घाल्ले प्रिवेंटीव डिटेन्शनान ते ताजे वर्कर ते बीजेपी युवा मोर्चान मेंबर केल्ले आहा ताजे. सो तांची हिस्ट्री सगळी म्हजे कडेन आहा, म्हाका काडपाची ना ती हिस्ट्री आतां. पूण एकूच तुका सांगता, दिगंबर कामत हारला म्हणून तो हें सगळें उलयता आनी कित्याक कितें उलोवंक. भाशणां पावरफूल पण भितरल्यान विजय कितें तरी वेगळें करता. हें कितें भितरल्यान भायल्यान? धेंपो फ्रेंड इलेक्शनाचे आमी स्टँड घेतला तो धेंप्याचे अगेन्स्ट आहा, पूण आज मेरेन म्हजो धेंपो फ्रेंड. हांवें धेंप्याक खंयच क्रिटिसायज करूंक ना, पूण हांव इंडिया एलायन्सा बरोबर आशिल्लो हें सगळें गोंयकार. तुमी तुमच्या प्रचारा कडेन प्रामाणीक आशिल्ले म्हणटा तुमी? 100% आशिल्लो. इंडिया एलायन्साक मत मागतना धेंप्याचे विरुद्ध आसपाची गरज ना. I have not asked vote in a negative manner, I have asked vote in a positive manner. हाजे खातीर मत मार. गोंयांत हीट वेव एक्शन प्लान आनी एअरपोर्ट इमर्जन्सी रिस्पॉन्स प्लान चालीक लायला. मुख्यमंत्री सांगता लोकांनी हवामाना विशीं म्हायती दिवपी सॅचेट ॲप डावनलोड करचो म्हूण उलो. अरिश्टाचे परिस्थितींत लोकांक आदार करूंक गोंयांतल्या 11 सायक्लोन सेंटरांनी खंय 400 आपदा मित्रांक दवरल्यात. मान्सूनाच्या फाटभुंयेर मुख्यमंत्र्यान DMA यंत्रणेची बसका घेतली. हे फावटी लोकांक आमी टायम टू टायम अवेर करपाक, अलर्ट करपा खातीर Goa heat wave action plan 2024 हो आमी तयार केल्लो. लोकांक प्रत्येक फावटी हीट वेव एक्शन प्लॅन करून प्रिवेन्शन एंड मिटिगेशन ताजे इम्पॅक्ट कितें आशिल्लें हाजी प्रेस रिलीज आमी प्रत्येक फावटी करताले आनी हीट वेवचो त्रास लोकांक जावचो न्हू म्हणून 14 मार्च 2024च्यान आमी हे कंटिन्युअसली प्रिपेर्डनेस लोकांच्या मदीं सुरू आशिल्लें आनी तेजीय बी पर्सनली जे आसा पळय न्ही हे कलेक्टरा कडल्यान आमच्या स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडल्यान वयताले. प्रेस मिडिया आसत, जनरल पब्लीक आसत, सचेत पोर्टल एपाचेर आमी 7 दीस पयलीं अलर्ट जो आसा पळय न्ही सगळ्या डिजास्टरांचो अलर्ट जो जो आमच्या कडेन येता तो दिता. ताच्या खातीर गोंयांतल्या सगळ्या लोकांनी, गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट, बाकीच्या सगळ्यांनी IMD कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेवन टायम टू टायम लोकांक कळोवप आनी those are very prone to disaster म्हणजे आमचे बोटी आसतल्यो, भायर वयता ते आसतले किंवा रिस्क कितें कितें आसा हें सगळें ताजेर आमी सदोदीत हें करीत आसा. सर जी बाकीची प्रिकॉशन्स जी घेवपाक जाय म्हणजे चुकून एअरपोर्टाचेर पूर्ण उदीक भरून उरलें, लँडींग जावंक शकना, हे एमर्जन्सी आसूं शकता. एमर्जन्सी लँडींग जाल्यार थंयसलें उदीक खाली कशें करप हेजी प्रिकॉशन म्हणजे जे डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणून आमच्या कडेन आसा पळय ताजी प्रिकॉशन्स आमी घेता. आमच्या कडेन ट्रेन आपदा वॉलेंटियर्स आसात, जवळपास 400 वॉलेंटियर्स जांकां आमी फायर आनी पुलीस हांच्यांनी ट्रेन केल्ले. ते वेगवेगळे कडेन आमकां तेंचे फोन नंबर्स हे ते आसा, ज्या जाग्यार गरज लागली काय त्या जाग्याचे वयले आपदा वॉलेंटियर्स म्हणजे we call him them the आपदा मित्र आनी तांकां आमी टायम टू टायम थंयसर आफयता आनी ते वॉलेंटरीली काम करपाक तयार आसता. कला अकादमीच्या कामाचो ऑडिट रिपोर्ट दिवंक सांगला. गळटी कांडाचेर एक्शनीचें कशें कितें काय विचारल्यार मुख्यमंत्र्याची ही जाप. ह्या फुडें खंय कसलीच बेजबाबदारपणां खपोवन घेवचें ना, PWDक सांगलां. तेवटेन संस्कृतीक प्रदुशण वाडटा म्हूण पद्मश्री विनायक खेडेकार पुरस्कार सुवाळ्याक उलयल्लो. मुख्यमंत्री म्हणटा संस्कृती एकचार तिगोवंक यत्न चल्ल्यात. तेजो ऑडिट रिपोर्टूय बी ऑलरेडी सबमीट करपाक लायला. पयलीं तेजो रिपोर्ट करपाक घेतलो, तोय रिपोर्ट तेजो सबमीट जातलो, बट तेजे ऑलमोस्ट ऑल प्रिकॉशन्स जी कितें घेवपाक जाय पळय न्ही ती PWDच्या हांवें PC instructions दिला की ताणें खंयसरूच म्हणजे ह्या बाबतींतली कसलीच हलगर्जीपणां ह्या जावची न्ही हाज्या खातीर प्रिकॉशन्स घेवची हें सांगलां. मजगती संस्कृती प्रदूषण वाडटा म्हूण पद्मश्री विनायक खेडेकर उलयल्ले. मुख्यमंत्री म्हणटा संस्कृती तिगोवंक सरकाराचो यत्न. पद्मश्री विनायक खेडेकर हांच्या बाबतींत खरोखरूच गोंयची संस्कृती वाचोवपाक जाय म्हणून तांच्यांनी वेगवेगळे लिखाण त्या गोंयच्या पारंपारीक आनी संस्कृतीचेर ते करीत आसात. गोंयची संस्कृती वाचोवपा खातीर म्हणजे सरकारूय आपल्या कडेन सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. आमच्या मदलो एकोपो टिकप हें खूब म्हत्वाचें आसा. हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन हे गोंयांत पारंपारीक रित्या गेली कितलीशीं वर्सां रावत आयिल्ले आसा. नाहक थोडे लोक अशा पद्दतीचो दोगांच्या मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न हे वेळच्या वेळी करता, अशा लोकांनी घालचें न्ही आनी कोणीच अशा पद्दतीन खंयच्याच संस्कृतीचेर किंवा खंयच्या आमी म्हणटा की सांस्कृतीक ठेवीचेर टिका किंवा टिप्पणी ही करची न्ही, ही म्हजी रिक्वेस्ट आसा. आनी टिका किंवा टिप्पणी केली आसत जाल्यार बी सरकार वोगी रावचें ना. आमी कडक आतां पर्यंत जाल्ल्या एक्शन म्हणजे आमी इन एक्शन लोकांक ज्या पद्दती दाखयल्या ती इन फ्युचर सुद्दां अशा पद्दतीचो प्रयोग केला वता. Bureau report, Prudent. फुडल्या 5 दिसांत मान्सून केरळांत पावं येता म्हूण हवामान खात्याचो अदमास. मान्सूनाक पूरक अशे बदल खंय हवामानांत दिसपाक लागल्यात. 1-2 तारखेर केरळांत पावल्यार मान्सून 4 दिसांत गोंयांत पावं येता. 2 तारखे मेरेन वेधशाळेचो गोंयांत पावसाचो अलर्ट ना. घरां बिराडाक दितल्यांनी टॅनंट व्हेरिफिकेशन करूंकूच जाय, करना तांचेर कारवाय जातली, डीजीपीची शिटकावणी. फाटल्या कांय म्हयन्यांत गोंयभर चोरयो आनी खुनाच्यो कितल्योश्योच केशी, चडश्या केशींनी गोंया भायलेच. हे फाटभुंयेर टॅनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह चलता. मोहिमेंत पुलिसांक आतां मेरेन डॉक्युमेंत नाशिल्ले 100 बिराडी मेळ्ळ्यात. गोंय पुलिसांनी गोंयांत कांय कडेन टॅनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह सुरू केला. तातूंत चिंबल आनी कोलवाळे मेळून 100 वयर टॅनंट व्हेरिफिकेशन नाशिल्ले मायग्रंट सापडल्यात. एक्शन चल्ल्या. डीजीपी म्हणटा गोंयकारांनी घरा भाड्याक दितना टॅनंट व्हेरिफिकेशन करपाकूच जाय, नाजाल्यार कायदेशीर कारवाय जातली. पिछले चंद दिनों में ही 1-2 जगह पर कुछ घटनाएं हुई जिसमें जो बाहर से लोग आए हुए थे उनकी शमूलियत पाई गई थी. तो उससे पहले भी हमने कलेक्टर्स के थ्रू भी एक नोटिफिकेशन करवाई थी कि जो टेनेंट्स हैं उनका सत्यापन कराना लाजमी है, ताकि उससे पता चल सके कि जो व्यक्ति यहाँ पर काम करने के बहाने तो नहीं आया हुआ है कहीं, क्योंकि ऐसे बहुत सारे पहले भी इंस्टांसेस हुए जिसमें बाकी राज्यों की पुलिस ने हमें सूचित किया कि उनके किसी क्राइम में कोई वांछित अपराधी जो है वो गोवा में उसकी लोकेशन आ रही है. तो फिर ये देखा गया कि वो कहीं ना कहीं जाके कोई ना कोई काम करना शुरू कर देते हैं ताकि वो शंका के दायरे से बाहर हो जाए. इसलिए हम आपके माध्यम से भी लोगों को ये अपील करेंगे, किसी भी ऐसे व्यक्ति को अगर वो टेनेंट रखते हैं तो उसका सत्यापन कराना ज़रूरी है. इससे एक मनोवैज्ञानिक दबाव भी उस व्यक्ति पर पड़ता है, वो कोई ना कोई गलत काम नहीं करता है. इसमें कलेक्टर्स ने 188 IPC के अधीन भी एक नोटिफिकेशन किया है. इनफैक्ट एक टेनेंट वेरिफिकेशन एक्ट की भी प्रिपरेशन की गई है जो हमने लीगल डिपार्टमेंट को भी भेजा हुआ है. उससे ये प्रक्रिया और भी ज़्यादा आसान हो जाएगी और मैंडेटरी हो जाएगा, जिसमें अगर कोई व्यक्ति नहीं करवाता है तो उसमें कोई फ़ाइन का प्रावधान भी होगा. बट अभी तक यही लोगों को मैं ये अपील करूँगा कि ये बहुत ही ज़रूरी है. किसी को आप घर में सर्वेंट रखते हैं, किसी को आप घर में टेनेंट रखते हैं या किसी को एम्प्लॉयमेंट देते हैं तो उसकी पुलिस वेरिफिकेशन जो है. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस आसल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस, घराघरांनी पंचामृता. धर्माचेर वादग्रस्त कमेंट वा पोस्ट करून तणाव करतल्यांक म्हयनोभर तरी भितर उडोवपाची खर ख्यास्तीची कायद्यांत तरतूद जाय. आमदार मायकल कायदो दुरुस्ती मागता. गांवागांवांनी लोकां मदीं खंय वायटपणां जातलीं. सोशल मिडियार लोकांनी भौशीक समस्या घालच्यो, धर्मीक इशू नाका. मायकल खंय विधानसभेंत इशू काडटलो. देवी लयराई आसूं, सेम कितली शेंकडे वर्सां जालीं, म्हणजे 500 वर्सां जालीं, 1000 वर्सां, 1500 वर्सां हे आदले आमचे देवसांव हे आमी म्हाका दिसता आमी डिस्टर्ब करूंक पारना. हे खंयसरूच तेणी लोकांनी रॉंग कमेंट घालूंक पारना. तुमकां हांवें आत्तां सांगलां की विशीस घाला बरें, तेजे भायर हे प्लॅटफॉर्म यूज करूं नाका. तुमी तुमचे हेचेर कितें घाला, तुमचे पर्सनल आपूण हें काम करूंक सोदता, हें रॉंग आहा, हिंगा होणे पडल्या, ती गटर ओपन आहा, तो फुटपाथ डॅमेज जाल्लो आहा, तेजेर घाला न्हू. इलेक्ट्रिसिटी सारकी चलना, ट्रॅफिक पुलीस लोकांक त्रास करता, हें घाला न्हू. सरकाराचे नदरेक हाडून दाखोवया, पंचायतीचे नदरेक हाडून दाखोवया की रॉंग कितें जाता पळय तें. हें नाका आसलें कॉन्ट्रोवर्सी कसलें घालप तें. आनी म्हाका दिसता की हें स्ट्रिक्टनस आनीक जावपाक जाय. लेजिस्लेशन येवपाची गरज आहा एसेंब्लीन की जे रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करतले कोणूय आसूं तो एका पयलीं मिनिमम 15 ते 1 म्हयनो भितर उडोवपाची. एका बेल मेळोंक पाना ज्युडिशियल कस्टडीन एका दवरपाचो की हे एक सिग्नल वयतलें की कोणेच रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचें न्हू. एसेंब्ली सगळे पॉयंट्स म्हणटा हांव मानतलो न्हू. एमेंडमेंट येवपाची गरज आहा की हे येयल्ले दिसा एक ना एक कॉन्ट्रोवर्सी चालू आहा. आतां डिस्टर्बन्स जाता, आख्खे विलेजीन डिस्टर्बन्स जाता, आख्खे स्टेटीन डिस्टर्बन्स जाता, लोक सगळे एकठांय जाता, उचामोड जाता, आमचे सगळे फ्रेंड एकामेकाक पळोवपाचें फाल्यां बंद जातलें. हें म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान हेचेर हेचेर एक चिंतपाची गरज आहा आनी एमेंडमेंट जाय जाल्यार हाडपाची गरज आहा. तीन राज्यांनी म्हादयचे एकठांय पळोवणे विशीं केल्ल्या अर्जाचेर प्रवाह समिती कडच्यान अजून कांयच रिप्लाय ना. गोंय जापेक रावलां. आमी आमची तयारी दवरल्या म्हूण उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगता. तेवटेन रेन वॉटर हार्वेस्टिंगाक एनजीओनी मुखार सरचें म्हूण उलो. म्हादयचें इन्स्पेक्शन करपा खातीर तुमी प्रपोजल दिल्लो कर्नाटकाक, सो तांचे रिजेक्ट केलो अशें आयकपाक येता. अजून आमकां रिप्लाय कांय येवना. मुखारले 2 दिसा पयलीं चवकशी करून दिली. सर, गेल्या वर्षी जे रेन हार्वेस्टिंग साठी जे तुम्ही प्लॅन केलेला, रेन हार्वेस्टिंगसाठी सगळ्यात जास्त आणि मोठ्या प्रमाणात म्हणजे बंधाराच, म्हणजे स्वतःचे मत. त्याशिवाय मागीर पिट्स बांदपाचे, डोंगर माथ्याचेर, पालसणाचेर, डोंगराच्या पालसणाचेर पिट्स मारप, तातूंत उदक सोड कितें जाता इतलो एक स्ट्रेनियस एक जालो. पूण तातूंत कशें आसा, एनजीओ लोकांनी काम करपाक जाय. शेतकाऱ्यांक तुमी सांगलें जर तुजे जमनी भितर हें मार, पिट्स मार, तो मारपाक तयार जायना. तरी आसतना आमी प्रयत्न करतात की अशा प्रकारचे डोंगराच्या पालसणाचें उदक स्टोर करचें अशें, म्हणजे हार्वेस्टिंग करचें अशें. शिवाय शहरां भितरल्यान जे काही बिल्डींग, नवीन बिल्डिंग्स येता पळय न्ही, ताका टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट जे आसा तांणी कंपल्सरी केल्लें आसता की तुमी बोरवेल घेवन हार्वेस्टिंग करपाक जाय. कितले सर पिट्स मारले आमी आमी सांगिल्लें आसा आनी तारीख सुद्दां दिल्ली आसा, अमके अमके तारखेक आमी तयार आसा म्हणून आमकां अवेलेबिलिटी आसा आमची. आतां दोनूय बाकीच्या स्टेटींनी हें करपाक जाय. आमी आजूच आयकले त्या प्रमाणे कर्नाटकान म्हटलां की matter is sub judice in the court आनी कित्याक करपाक इन्स्पेक्शन ताजेर प्रवाह कमिटीन डिसिशन घेवपाक जाय. नव्यो इंग्लीश मुळाव्यो शाळा सुरू करूंक दिवच्यो न्ही, मुळावें शिक्षण मायभाशेंतूच जाय हें नवें शिक्षण धोरणांतूय स्पश्ट आसा. कोंकणी भाशा मंडळान नव्या इंग्लीश शाळांक हरकत घेतली. इश्यू शिक्षण खातें मुख्यमंत्र्या मेरेन पावयला. मुख्यमंत्री म्हणटा नव्या इंग्लीश शाळांक परवानगी ना, कोंकणी शाळेक मान्यताय घेवन इंग्लीश शिकोवंक मेळची ना. की अशा तरेच्यो इंग्लीश मुळाव्यो शाळा गोंय सरकारान गोंयांत सुरू करच्यो न्हय. आमी जर जागतीक पातळीचेर पळयलें, संवसारीक जो सिद्धांत आसा तो हेंच म्हणटा की मुळावें शिक्षण जें आसा भुरग्यांचें तें मायभाशेंतल्यान जावपाक जाय, मातृभाशेंतल्यान जावपाक जाय आनी जाल्यारूच तें योग्य पद्दतीन जाता. आनी म्हाका दिसता गोंय सरकार म्हणया किंवा भारत सरकार म्हणया हांणी हें तत्व मानून घेतलां. नवी जी शिक्षणीक आमचें धोरण आसा, राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण जें आतां सगळे कडेन चालीक लागता आनी गोंयांतूय बी चालीक लागपाक लागलां, तातूंतूय स्पश्टपणान म्हणिल्लें आसा की मुळावें शिक्षण हें मायभाशेंतल्यान जावपाक जाय. अशें आसतनाय बी इंग्लिशींतल्यान म्हणजे इंग्लीश माध्यमांतल्यान मुळाव्यो शाळा सुरू करपाचो हो यत्न हो गोंय सरकार कित्याक खपोवन घेता हो मोठो प्रश्न आसा. मुख्यमंत्री म्हणटा कोंकणी शाळे खातीर मान्यताय घेवन इंग्लीश सुरू केल्यार एक्शन जातली. हांवें चॅक करूं ना, हांव ह्या दिसांची म्हाका मेल हांवें सगळें चॅक करूंक पावूंक ना. 2-3 ऑफकोर्स तेंच्यांनी कोंकणी परमिशन घेवन जर इंग्लीश शिकयता आसत जाल्यार आमकां तेंचेर एक्शन घेवचीच पडटली. इंग्लिशींत नव्या शाळांक परमिशन दिना आमी, ना दिना. Bureau report, Prudent. 7 नगरपालिका 50 पंचायती बरोबर कबलात केल्या. भोंवत्या सुण्याक सांबाळपाची तांचीच जबाबदारी. जनावरां सांबाळ खात्याचो उपसंचालक नितीन नायक सांगता, दर्यादेगांनी भोंवती सुणी वाडल्यांत, लोकांच्या आंगार वतात, ते फाटभुंयेर दृश्टीन संचालकाक बरयल्लें. खातें म्हणटा तांचेरूय पंचायत पालिकेन नजर दवरपाची, तांकां अनुदान दितात. स्ट्रे डॉग्स जे आसा they full स्ट्रे डॉग्स आसा ती is the mandate of the local bodies, panchayat आनी मुन्सिपालिटीज. आमी as a government of Goa आमी तांकां स्टरलायजेशन, वेहिकल्स हेजे खातीर आमी ग्रँट इन एड्स दिता through the to the local bodies, and they have to make an MOU with the NGO or animal welfare organization. तुमचो रोल इतको येता म्हणटा? हय, आमी फॅसिलिटेटर, आमी फॅसिलिटेट करता. दिश्टी लायफ गार्ड आसा तेणी लेटर केल्लें, तांकां आमी ऑलरेडी रिप्लाय केला की to take help of the local bodies. Suppose panchayat आनी मुन्सिपालिटीज हे आमी मोटिवेट करून गोंयान आमचे 7 मुन्सिपालिटीन MOU sign केल्लें आसा आनी 50 पंचायतींनी MOU sign केल्लें आसा. 7 म्हणटा त्यो 14तल्यो? 14तली 7 आनी 198तली 50 हेणी. आनी हय, आनी आमचे ऑफिसर्स तांकां मोटिवेट करीत आसा. सो आनी चड हे पंचायत आनी मुन्सिपालिटीज आमी मोटिवेट करत आसा तांकां to sign an MOU with the NGOs, so that तांकां आमचे कडल्यान ग्रँट मेळचें म्हणून and take care of this stray dogs. Okay, so अशें जर करत जाल्यार जे स्ट्रीट डॉग जे बायट्स आसा ते कमी जातले? कमी जातले, डेफिनेटली कमी जातले. आनी तेंचें स्टरलायजेशन करप is important. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.